4B 4 क्वेश्चन या विषयासंदर्भात आज पहिलेही डिस्कशन करण्याचा जाय तुम्ही समजले क्वेश्चन जाणू शकता वो क्वेश्चन करतो ना स्टार क्वेश्चन 4 म्हादयच्या विशयार विधानसभेन बरोच बोवाळ जालो। विरोधकांनी एकठांय येवन सभापतीचेर घेराव घातलो। म्हादयचो विषय गोंयान बरोच तापत चल्ला। कळसा भंडोरा वेल्यान विरोधी पक्षांनी अधिवेशनान बरोच बोवाळ केलो। म्हादय हाऊस समिती प्रभावी कामकाज करिनाशिल्ल्यान आमदार विजय सरदेसाय हांणी ह्या कमिटींतल्यान राजीनामो दिवपाची घोषणा केली। जानेवारी 2025 लास्ट बसका जाल्ली, उपरांत कसलीच बसका जाली ना अशें तांणी मुखार हाडले। Khalsa and Bandura, the projects, what is the status is on ground? कितले ऑफिसरान थिंग एक पासे मारल्या सोपाक, what is the exact position? What is the status there? Ata is on site today. What is the position? I would like to know from the minister, because I will again tell you what is the position there. If at all you agree with what is the position as I know, and I would like to know from you. कर्नाटका गव्हर्नमेंट जे आसा पळय आनी गव्हर्नमेंटातले भागीदारी जे आसात ते उठसूट एवढच्यान तेवढच्यान मुवमेंट करतात ना अशें न्ही। काही एडव्हेंचरस म्हणजे थोडेशे इलिगली बी एक्टिविटी तांणी केल्ले आसात। फॉर एक्झाम्पल 2017 आनी 18 तांणी अंडरग्राउंड कॉन्ट्रीट बांदले आनी जेन्ना आमचे त्या नजरेक आयले तेन्ना आमी सुप्रीम कोर्टात आनी लवादा मुखारी बीन ट्रिब्युनल जे आसा ताजे मुखारी बीन आमचे ऑब्जेक्शन जे आसा पळय ते मानिल्ले आसा। 2018 धरून ते आतां पर्यंत ही मॅटर जी आसा पळय न्ही ती सुप्रीम कोर्टात आसा। तो कंपायल सेट जो आसा पळय न्ही तो सादारणसो 2024 कोर्टात भितर सबमीट जाले आनी ताजे नंतर मागीर डेट्स जी आसा पळय न्ही ती डेट्स हियरिंगाक दिल्ली 2000 जानेवारी 2025 एक डेट पयल्या आठवड्या आयली, नंतर मागीर लास्ट आठवड्याक, ताजे नंतर आतां डेट मेळूना। हय, इन्स्पेक्शन जे आसा पळय न्ही तशें पयलीं जाल्लो, इन्स्पेक्शनाचो रिपोर्ट जो आसा हालीं ना पयलीं जाल्लो। हय, ताजे नंतर मागीर आमी वी हॅव बीन आस्किंग फॉर अ जॉयंट इन्स्पेक्शन विथ अ ट्रिब्युनल। सुप्रीम कोर्ट जे आसा पळय न्ही सुप्रीम कोर्टान आमकां जानेवारी 2 डेट मेळ्ळ्यो। आमची अपेक्षा आशिल्ली की मॅटर हियरिंगाक येतले अशें म्हणून, पूण येवना। आतां पळोवया मुखार 1-2-3 म्हयन्याक कशें कितें येता म्हणटा, कारण सी देर आर ऑल्सो चेंजीस इन सुप्रीम कोर्ट, आमी तेंय लक्षांत घेवपाक जाय। फाटल्या 2-3 म्हयन्या पळयले जर जाय जाल्यार सुप्रीम कोर्ट जजीस जे आहा पळय न्ही तेय बीन चेंजीस जाल्ले आसात। Water from Khalsa and Bandura is going, one of the, they are trying to take the water in the pipeline to the dam. All these areas, Khanapur areas, all these areas, right up to almost touching Goa will become dry. Entire area will become dry. They have done already survey. They have already marked the pipelines. They have already marked the dams where they are going to have. They have done so many things. आमगेले ऑफिसरान कितले फावटी विजिट मारली, एक्झॅक्ट पोझिशन चोवपाक। Did you bring it to the notice of the court so that you can get an urgent hearing? One second. Why is the hearing not coming? Why are we not pressing? Why we are not taking up the issue so seriously? The Karnataka government is saying, all the successive governments, we are not using water. Water padeta, we are wasting water. That means काही benefit use जायना. We are not making उदक येता पावसांतल्यान दर्यान वयता। हे आम्ही उदकांतल्यान येता ते दर्यान वयता तशें वचना उदक। पयलो हो कन्सेप्ट तुजो तकलेंत घे, आमी हांगा म्हणूनच चूक केल्या। ते उदक जे आहा पळय न्ही आमी आतां नवीन बांदलेलो बंधारा जो गांजे बांदला, गांजे आनी आंबेशी हेज्या मदलो जो बंधारा बांदला पळय न्ही ते उदक त्या ज्या दुसऱ्या नालांतल्यान येता ते थंयसर आमी स्टोर करता। आतां सप्टेंबराच्या उपरांत ऑक्टोबरान तेजी बांदराची हायटूय वाडयल्या आनी नेक्स्ट उदक जे येता पळय न्ही ते सिपेक जावन कंप्लिटली अंजुनाच्या डॅमाक वयता। त्या खातीर तूं हेते जेन्ना रिकॉर्डाचेर हाडले पळय न्ही तांचे म्हणणे मागीर परत परत ते त्याच रिकॉर्डाचेर लायता। आमी ते उदक पिवपाक यूज करता हे रिकॉर्डाचेर हाड। Supreme Court, are we doing anything other than sending legal notices to the Supreme Court? Because have you any inspection been done? Why is Prava cold shouldering Goa? Magi the House Committee keli. The House Committee last time you said, Honorable Speaker will write to the Karnataka. Did you write, sir? No, House Committee decision getle ki Honorable Speaker will write. This was the last meeting of House Committee. Did you तू बरयता मग डिसिजन जाला हे तू पत्र बरयला हे पत्र तू बोलास because the government according to me has made no efforts apart from such a hefty fee of 16 crores. लौकिक शिलकर ओमकार आणि
राजेंद्र केरकर थंय गेले आनी तांणी कितें सांगलें ते गेले बंडुरा आतां मेरेन आमी कितें म्हणटात कळसाचें उदक डायवर्ट जाता तांणी वचून थंय दाखयलें जे रेजिनाल्ड सांगूंक सोदतालो तुका इतलें ते की थंय तांणी मार्क केलां नेर्से म्हणटा ते पायप मेकिंग युनिट घाला ते आमी हाऊस कमिटीन हांवें पॉयंट आउट केल्लें तेन्नाचो सी जो आशिल्लो ताणें म्हणलें ना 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 कशें करतले रानान ते म्हणून आतां तांणी व्हिडिओ दाखयलेलो आहा की थंय तांणी बंडुरान सारकें फॉरेस्टान मार्किंग केलां आनी ते डायरेक्ट पंप करून ते नवल तीर्थ म्हणटा थंय डॅमान म्हळ्यार मलप्रभेन ते घालपाचें आहा विथ अ पायप म्हळ्यार मदल्या लोकांक आनी कोणाक तें उदक खावपाक मेळचें ना तुमी डिपार्टमेंट कितें करता कितले तुमी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट घाली ताजो प्रोग्रेस कितें जालो पयशे कितले मोडले ते सोडूच ते हांव तातूंत वचप ना हांव म्हणटा वॉट इज द एक्शन देर इज नो एक्शन तें उदक गेलें आनी ते रावले एक परमिशन जर मेळ्ळें येदेशें बारीक परमिशन मेळ्ळें जाल्यार ते फटाफट ते पायपलायन ले करतात तांणी रानान भितर पायप मेकिंग युनिट नेर्से म्हणटा थंय घाल्ले आहा स्पीकर सर हाजेर एक क्लियर कळटा बंडुरा म्हणटा पळय इज द मेन सोर्स ऑफ वॉटर फक्त पावसान येता ते खळसान बंडुरान गिमान पसून उदक आसता सो ते उदक जर तांणी डायवर्ट केलें जाल्यार आमी उदक गेलें लॉबी करीत आहा ते तुमच्या सरकारा कडेन आतां सरकारा कडेन तुमचें कितलें चलता तें म्हाका खबर ना पूण तांची थंय तयारी जाल्या थंय कंप्लीट तांची तयारी जाल्या एक परमिशन मेळ्ळें जाल्यार तांणी एक आठवड्यान उदक ते डायवर्ट करतले आनी उदक स्पीकर सर एक मिनीट मुखेलमंत्र्याकूय हें खबर आहा कळसान उदक म्हणून ते पावयता बंडुरांत न्ही आनी बंडुरा म्हणटा तें उदक सदांच आसता गिमानूय आसता सो वी आर इन अ व्हेरी सिरियस पोजिशन our house committee has I think it is better we dissolve the house committee because last time we have met in January today we are in July speaker sir हे आता फकाणा जाल्ल्या हांव जाल्यार पर्सनली I don't want to be part of this house committee I will resign now here कर्नाटक आपल्या ज्युरिडिक्शनान वेगवेगळ्यो अश्यो एक्टिविटी आता न्ही खूब पयलीं पासून करीत आसा सरकार कोणायचे जरी असले जाल्यार रिगार्डिंग द म्हादई वॉटराच्या बाबतीत दे आर डुईंग दिस टायप ऑफ एक्टिविटीज स्पीकर सर आम्ही डायरेक्टली तांच्या ज्युरिडिक्शनान वचून त्यांची एक्टिविटी बंद करूंक शकना बट तांकां जे मिनिस्ट्री ऑफ द फॉरेस्ट एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट हांचे परमिशन तांकां कशेंच मेळचें न्ही मेळनासतना काम कशें करता ते हांव तेच तर सांगता हांव तांकां परमिशन अजून कशेंच मेळोंक ना खंयचेच मेळोंक ना हांव रिसेंटली फाटल्या 8 ते 10 दिसां पयलीं दिल्ली गेल्लो तेन्ना मुद्दामून पर्सनली तुमी वेगळ्या विशया खातीर आशिल्ले तुमच्या काणकोणांतल्या एका विशया खातीर आशिल्ले तेन्ना तुमकांय खबर आसा हांवें पर्सनली तेज्या खातीर तेज्या कडेन विशय केला की कोणाकडे विशय दिला मिनिस्टर ऑफ द एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.